मिस्टर मनोहर भिंगी, जरा जोरदार तालियों से उनका स्वागत हो। डिफेन्स मिनिस्टर नय भारताचो पूण मनोहर म्हणजे नाव तुमकां हासोक तळावलेच्या ना पणजे आयला हांव तुमचे मुखार सादर करता गोंय राज्याचो आदरणीय PWD मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर। तुम्ही हासवा तुमकां काय आवडला खंयची गजाल जर करतलो जाल्यार त्या माध्यमांतल्यान ते जावपा जाय। लक्षात दवरा फुडलो गोंयचो केजरीवाल हांव हेंकां काय आवडना। तुम्ही हांसो नाका तुम्ही जे उदक पळय जे वापरता ते 4 लिटर उदकाचे आमी फक्त 1 पैसो घेता म्हणजे 1 पैशाक 4 लिटर आनी तुमी गाडयान हे दिवता तुम्ही हांसो नाका तुमकां काय वासा गोंय राज्याचो आदरणीय आदलो गृहमंत्री आदलो मुख्यमंत्री भौमानेस्त रवी नाईक हांव तुमच्या मुखार सादर करता ज्या रोला खातीर म्हाका खूब एवॉर्ड फावो जाले तो म्हजो आदरणीय राजकीय क्षेत्रांतलो गुरू भौमानेस्त रवी नाईक। आयज कार्यक्रमाचे अध्यक्ष आनी हे सगळे तरेचे पयले पासून हे जे लोकांचे पळय जे पळय केल्ले पळय जे आसा आनी हो जो विकास पळय जो आसा लोकांचे हेजे पयले पासून हेजे पळय जे आमचे सगळे तरेचे पळय जे आमचे पळय जे सगळे लोकांचे केल्ले पळय जे आसा आनी हो जो विकास जो आसा पणजे आसा तालिगांव आसा हें आसा तें आसा ते सगळे आसा म्हणून आमी आसा ते कळपाक जाय तुमकां तेन्ना हे सगळे लोकांचे हेजे पळय हांव जेन्ना PWD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना परिकार म्हाका एसेंब्लींत विचारपाक लागलो अजून मेरेन म्हाका त्या बाणस्तारची पुला पायप कित्याक हाडना काय म्हणून आनी खंयची कंपनी टेंडर दिला काय म्हणून हांवें परिकाराक सांगलें मरे हांवें परिकाराक सांगलें ही पायप पळय जी आसा आनी ह्या पायपाची सायज पळय जी आसा आनी हें कोटेशन पळय जें आसा सगळे तरेचे पळय पायपाचें हें पयलीं पासून हेजें पळय जें आमचें पळय केल्लें पळय जें आसा परिकार मालो पाड पडीची पायप म्हणून बसलो मरे कित्याक ताका लास्ट मेरेन सांगून ना पायप खंय आसा तो म्हाका पणजेची विचारीत हांव ताका वास्को पडून हाडटा तो पाड पड म्हणटा बसपा जाय दिगंबर कामत बेस्ट ताका चड खर्च ना अशें वयर काडलें जालो बेस्ट मनीस अशी स्टायल चड त्रास ना ताका तेगेलें भाशण कशें आयच्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष म्हजे मित्र बाब अखिल आनी हांगा जमलेल्या सगळ्या म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो लोक बोब मारता दिगंबर कामतीन मायनिंग केलां म्हणून दिगंबर कामतीन मायनिंग केन्ना करूं ना दिगंबर कामतीन फक्त सायनिंग केलो हांवें केन्ना मायनिंग करूं ना जेन्ना हांव पणजे गेलो तेन्ना 4 वर्सांचो भुरगो म्हजे कडेन धांवत आयलो आनी म्हाका पावलो दिगंबर काका मारलो तूं आसतना मुख्यमंत्री आसतना गोंय म्हणजे एक सोन्याची खाण आशिल्ली म्हणून आनी तूं जेन्ना गेलो तेन्ना ही सगळी कोयराची घाण आयली ओपोजिशन लिडर प्रताप सिंग राणे या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष आदरणीय मित्र मार्केट असोसिएशनाचे सगळे पदाधिकारी आणि हांगा जमलेल्या सगळ्या माझ्या भावांनो आणि भयणींनो आज सरकाराकडे नोकरो ना गोरवां पोसा दूध हे जर गोड्यान बांदा दूध सुकेल्या उपरांत परत रस्त्यार सोडा सादारण हांव जेन्ना राजकारणांत करता तेन्ना हांव कोणाक भियेना सादारण 40-45 वर्सां जालीं हांव राजकारणांत आयकना कोणाक थापट मारलें कोणाक कांय केलें हांव कोणाक भियेना प्रताप सिंग राणे कोणाक भियेना राणे फक्त 2 जाणांक भियेता एक अमेरिकेचो प्रेसिडेंट बुश आनी दुसरो तालिगांवचो बाबूश हांवें कोणाक भियेना आतां हे म्हजें भाशण जाल्या उपरांत 70 आनी वाळपयच्या लोकांक तितल्याच बसा बाकी सगळें चला मनोहर पर्रीकार भयंकर हुशार टेक्निकल वायज सेक्शन वायज आर्टिकल अभ्यास पूर्ण उलोवपी मनोहर पर्रीकार तरी कितलो हुशार जालो फाटल्या टर्माक रवी नायका मुखार मातशें तेगेलें बरें जायनाशिल्लें कित्याक सांग पळया रवी उलयता तें कळना तो उलयता तें रवी कळना दोगूयच्या राजगिरी मनोहर पर्रीची आमची स्टायल कशी आतां हांगा आयलो बरें तर ताका दिसलें डेकोरेशन ह्या डेकोरेशनाचेर तो अर्दवर उलोवपी फाटीं ताका कुर्तरी एका फंक्शनाक गेलो गेस्ट म्हणून बसलो खुर्चेर वचून टेबलार दिसता एक बूक आशिल्लो तो रिफर करता त्या बुकाचेर त्या पोयम मेळ्ळी बाबा ब्लॅक शीप हेवूय आनी वूल म्हणून त्या पोयमीचो रेफरन्स घेवन मनोहरबाई त्या लोकां मुखार उलयता वासा गोंय राज्याचो आदरणीय आदलो मुख्यमंत्री आनी सद्याचो भारताचो डिफेन्स मिनिस्टर भौमानेस्त मनोहरबाई पर्रीकार बाबा ब्लॅक शीप हेवूय आनी वूल खंय बट हाव इज इट पॉसिबल बिकॉज सेक्शन 1.2.8 इट इज क्लियरली मेन्शन दॅट बाबा कॅन नॉट सिट इन द वूल अरे लेट मी कंटिन्यू स्पीकर हांव उलोवंक सोदता आनी प्रत्येक वेळा तूं म्हाका म्हणटा बरोबर ही आम आदमी ह्या वगडावर आहे तुमकां कांय खबर ना फुडें जागो मेळचो ना कारण आज गोंयांत दिसाक
RTO डिपार्टमेंटान 2000 गाडयो रजिस्टर केल्यो गेलो त्यामुळे येणार का 2 व्हीलर गाडी थोडा 3 मिनिट 4 व्हीलर थोडा 8 मिनिट गाडी लांब येऊन 12/4 या जर रिस्पॉन्स बस जाल्या वर्साक 84,000 किलोमीटर दाखवता पडलो तरी तुमका काय खबर ना संवसारातलो पहिलो सीएम जो ड्रायव्हराच्या कुशी बसतालो माझे बोल मेले आता हे होता हेंगा खबर ना ड्रायव्हराचे केन्नाय चालवो जाल्यार सोंपले म्हणून तूं कित्याक वचना हांव ड्रायव्हराच्या लोकांची तकलीच चलोवंक केन्ना चान्स दिना हे ताजें सिरियस भाशण निमाणो एक आवाज तुमच्या मुखार हांव दवरता तो गोंय राज्याचो आदरणीय मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर 5 मिनटांनी एका मुद्दल उलयता फाटले फावट राणी सभापती अशें सांगले का पार्सेकर सर टायम पडो पाड मारलो निदान कॅलेंडर तरी पळय कित्याक 11 तारखेक उलोवन रावलो 12 तारीख सुद्दां उलयता पद्दत वेगळी फाटल्या टर्माक मांद्र्या मतदारसंघान गव्हर्मेंटान खंय फार्मरांक एक चेक दिल्लो तो चेक खंय बाउन्स जालो ताणें तो एसेंब्लीन मारलो आनी त्या वेळार दिगंबर कामत नाशिल्लो रवी नायक आशिल्लो एसेंब्लीन 2 नंबराचेर तो म्हणून ताका जाप दिवची पडटा न्ही रवी नायकान आपले शैलीन ताका वेवस्थीत जाप दिली वासा गोंय राज्याचो सद्याचो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर स्पीकर सर या मांद्र्या मतदारसंघान गव्हर्मेंटान पयलीं जो चेक दिल्लो स्पीकर सर तो बाउन्स लक्षात दवरा दिल्लीचो परिणाम गोंयांत जातलो हे तकलेंतलें काडून हो जो झाडू आसा तो लोकांचो गैरसमजुतीमुळे ताका ती मतां पडली आनी ताका लागून तांचो विजय हो विजय वेगळो आसा जेन्ना आमच्या नरेंद्र मोदीजीन झाडू धरलो लोक समजले तोच झाडू मोदीचो म्हणून ताका ती मतां मारली तो गैर आतां लोक पिको सम करता दिल्ली की हो जो झाडू आसा तो आमी मोदीलो म्हणून समजलो पूण आतां हे वेगळें जाल्लें आसा त्यामुळे येणाऱ्या काळात जे कितें जातलें तें वेगळें जातलें अशें म्हाका तरी दिसता स्पीकर सर मांद्र्या मतदारसंघान गव्हर्मेंटान पण एक जो चेक दिल्लो स्पीकर सर तो बाउन्स हाजे वयल्यान सरकाराचें नांव घाणवता आनी बँकेचें नांव घाणवता स्पीकर सर म्हाका ह्या प्रश्नाची जाप जाय इतल्यान रवी नायक बरवता कसलो चेक कोणालो चेक हो चेक पयचो आसा आनी ही चेकाची सायज पळयची आसा आनी ती सिग्नेटरी ऑथॉरिटी पळयची आसा सिग्नेटरी पळय चेकाचे पयलीं पासून हेजे पयचे आमचे पळय सगळे तरेचे पळय केल्ले पळयचे आसा स्पीकर सर कितें आसा तें म्हाका लास्ट मेरेन कळना हें कितें चल्लो कितें चल्लां हांव सांगता पळय तुका हांव सांगता तुमी कितें करता गव्हर्मेंटाचो चेक पळय घेता आनी डायरेक्ट बॉल्सांत घालता बॉल्सांत घालना पयलीं जमनीर आपटून पळोवपा जाय पावसांत काय ना तो मागीर बॉल्सांत घालपा जाय कित्याक करता आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान थोडेशें मनोरंजन करपाची संद म्हजो मित्र बाबा अखिल आनी मार्केट असोसिएशनान दिली ताका लागून मना पासून तुमचे आभार व्यक्त करता आनी तुमचो निरोप घेता देव बरें करूं